बांबोळे गांवांत आनी बांबोळे गांवचो जो इश्यू आसा ते वर्ल्ड वायड रिसोर्स एंड डेव्हलपमेंट चालू केल्लें आसा आनी तें काम जें आसा तें चालूच आसा विदावट क्लियरन्स एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तांकां सांगलेलें की काम हांगा स्टॉप करचें म्हणून पण आयज हांव मुद्दम हांगा येयल्लो विजीट करपाक लागून पण जाल्यार हेंचें काम कंटिन्युअसली चालू आसा टीसीपीन जेन्ना आमी गेले टीसीपीचें इन्स्पेक्शन जाल्लें तेन्ना टीसीपीनी सांगलेलें तांकां काम होल्डार दवरली वर्बली सांगलें पण रिटर्न तांकां कांय दिवना तशेंच जे बाकीचे डिपार्टमेंट आसा ते कान बंद करून तशी पंचायत जी आसा तुमकां बाबली विलेज पंचायत जी मोस्ट करप्ट विलेज पंचायत आसा ती कान बंद करून दोळे बंद दवरून आनी तेंचें तोंड बंद दवरून सगळे उटी आसा करप्शनान गुंतलेले आसा तो बीजेपी सरकार तो टीसीपी मिनिस्टर विश्वेश आसा होय असो गुंतलेलो आसा हें तुका मुद्दम दाखयता हे पत्रे मारल्या 8 मिटराची हायट आसा हांगा खुरीच आसा देवाचो त्या खुर्साक पासून तेकोन पत्रे मारल्या ते तुमकां पयलीं दाखयले पण आतां मुद्दम तुमकां दाखयता हांगा तुमी पळया हो बुरखांतल्यान तुमकां दाखयता की कशें काम चालू आसा तें फूल फ्लेज हे तुमी मुद्दम पळया कसल्या लेवलाची दादागिरी ह्या दिल्लीकारांची हे दिल्लीकार आपणाच्या जिवाक समजता कितें पळय फूल तेंच्यांनी कॉन्क्रीट हाडला कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा आख्खो तेंच्यांनी पायलिंग केल्ली आसा हांगा ऑलरेडी आमचे एक्वाफायर जे आसा ते काबार केले पॅक केल्ले आसा आनी हे जे काम आसा हे कंटिन्युअसली चालू आसा आनी हांगा हाडून तेंच्यांनी बाउन्सर दवरिल्ले आसा सगळे बाउन्सर सेक्युरिटी आख्खो तेंचो फोर्स जो आसा तो हांगा दवरिल्लो आसा भितर मशिनरी चालू आसा सद्याक आख्खी मशिनरी ती हांगाल्यान दिश्टी पडना आमकां आवाज येतलो मशिनरीचो शेवाळे जे आसा ते चालू आसा हो पळय रोड रोलर उदक पंप आउट करपाक लागून तेंच्यांनी हांगा जनरेटर दवरिल्ले आसा हे तुमी पळया मुद्दम कितें चल्लां तें आख्खो स्ट्रक्चर जो आसा तो बांदपाक चालू आसा तो रोड हांगा आसा तो रोड 5 मिटराचो बीन आसा लास्ट टायम आमी चॅक केल्लो आनी हो रोड नासतना हांकां प्रपोजल जो टीसीपीन आसा दिल्लो आसा 1 नंबरची कोटींग जो टीसीपी जाल्लो आसा आनी टीसीपीचो जो मिनिस्टर आसा तो 1 नंबर कोटींग आसा आनी ताका सांगूंक सोदता ही दादागिरी हांगा चलयल्या पळय हो बीजेपी सरकारान जे तत्वांच्यो गजाली सांगता जे धर्मात्मा म्हणटा आपूण सगळे साल्वार करतले आमी सगळे बरें करतले हें तुमी पळया आमचे गांव कशे तुमी काबार करता ते बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक सांगता की तुमी पळोवपाक जाय हें कितें चलयलां तें जेन्ना परमिशन सारकें ना जेन्ना तेजे कडेन टीसीपीचें परमिशन नासता आनी जो टीसीपीचो जो बोर्डाक कोण बोल्ला टीसीपीचो परेश गायतोंडे आनी तो तेंचो कन्सल्टंट आरसीसी कन्सल्टंट आसा आनी हे अंडर दॅट हीज गायडन्सशीप हे हांगा काम चालू आसा म्हणल्यार इतली करप्शन हांगा चालू आसा आनी तेका लागून आयज सांजेच्या वेळार आमी 6:30 हांगा एक प्रोटेस्ट दवरिल्लो आसा कित्याक ही दादागिरी दिसता की बीजेपी कितेंय करपाक शकता हुकुमशाही चल्ल्या गोंयांत म्हणल्यार जो सालादार रूल पयलीं कशें डिक्टेटरशीप करताले त्या प्रमाणे हांगा डिक्टेटरशीप चल्ल्या अशें दिसता आनी हेंच दाखोवपाक लागून हांव मागता गोंयकारां कडेन फुडें सरपाक जाय आयज सांजे 6:30 सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय कित्याक हें हाती भायर पावल्लें आसा समज अशें चालू उरलें जाल्यार गोंय आमचें काबार जातलें आयज आमचो बांबोलीम विलेज पंचायत कुर्गा बांबोलीम विलेज अशें चालू आसा कितलेशे कडेन चालू आसा पण एक धोडो शिकोवपाची गरज आसा कित्याक असलीं जीं कामां आसा इल्लिगल कामां आसा हे इल्लिगल कामां करीत आसा आनी जेन्ना ते एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान स्टे हाडलो एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान क्लियर कट सांगलें की एक्वाफायर जे आसा ते पंक्चर केल्या म्हणून ते एक्वाफायर आख्खें उदक जें आसा तें बंद केल्लें आसा WRDच्या रिपोर्टानूय आसा सगळ्यांचे रिपोर्ट आसतना पासून डिपार्टमेंट आसा तरी कित्याक समज एनवायरमेंट डिपार्टमेंट समज हें बंद करपाक शकना जावं WRD डिपार्टमेंट बंद करपाक शकना टीसीपी डिपार्टमेंट बंद करपाक शकना नाजाल्यार हे डिपार्टमेंट आसा कित्याक फक्त आमचे पयशे खावपाक आनी हेंचे पयशे खावपाक हो एक ट्रेंड पडला पण हांव मागता सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट करता की आयच्या प्रोटेस्टाक सगळ्यांनी येवचें आनी आयज दाखोवपाक जाय की गोंयकार कितें आसा म्हणून आमचो गांव राखपाक आमी फुडें सरतले म्हणून आनी ही दिल्लीकारांची दादागिरी चल्ल्या ही दादागिरी बंद करपाक आमी फुडें सरतले हांव आसा रेडी दिल्लीकारां कडेन लडपाक तुमी आसा काय ना ते तुमी आयज सगळ्यांनी येवन भायर सरून दाखोवपाक जाय की ह्या दिल्लीकारांक धडो शिकोवपाक तुमी रेडी आसा काय ना
कित्याक हे दिल्लीकार अशें जी दादागिरी म्हणल्यार अशी कन्स्ट्रक्शन जी आसा कंटिन्युअस चालू आसा दीस रात कन्स्ट्रक्शन. काल म्हाका व्हिडिओ येयलो, पयर व्हिडिओ येयलो, तेच्या पयलू व्हिडिओ आसा, सारकें कंटिन्युअसली हें काम हांगा चालूच आसा. भरून दवरिना, कॉन्क्रीट हाडीत आसा. हांगा ते सायडीन ट्रक येयल्या, सिमेंटाचे ट्रक येयल्या, कंटिन्युअस एक ट्रक येत आसा. आनी जो फोटींग दिवकर म्हणटालो पळय, दिवकर जो टीसीपीचो करप्ट हे करप्ट सारखे नंबर 1 करप्ट. टीसीपी डिपार्टमेंट म्हणटा ते नंबर 1 करप्ट. तुम्ही पैसे खाल्ल्या म्हणून हे चालू आसा, पैसे खाल्ल्या म्हणून बंद करा. सो मागता गोंयकारां कडेन हे टीसीपी डिपार्टमेंटान, हे म्हापसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे दोळे बंद करून आसा. हांगा ही पंचायतीचे दोळे बंद करून आसा. तांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा, तशेंच हे दिल्लीकारांक धडो शिकोवपाची गरज आसा. ताका लागून सगळे कडेन रिक्वेस्ट करता, परत एकदा रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळ्यांनी आयज सांजेच्या 6:30 हांगा वेर्णेकर रेस्टॉरंट आसा थंय जंक्शन जे आसा थंय येवचे. थंयच्यान आमी हांगा सकयल येतले, ह्या प्रोजेक्टार येतले, आमचो एक निशेध मारपाक लागून. आनी हो करप्ट सरकार ही डेमोक्रेसी कशी काबार केल्ली आसा आनी कशें तांकां मात्तूय पडलेलें ना, डिपार्टमेंटाक मात्तूय पडलेलें ना. फक्त ते दोळे बंद करून आसा. बेश्टे ते नंबर आउट केल्या पळय, फ्लायंग स्क्वॉड आनी हेजे स्क्वॉड तेजे स्क्वॉड ते बेश्टे नांवा पुरती केल्ले आसा. बीजेपी नंबर 1 करप्ट सरकार जाल्लो आसा गोंयांत.